नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत। गोंयकार आणि गोंया भायले असो संघर्ष सध्या सगळे कडेन दिसपाक लागला। सांकवाळच्या सरपंच पदाचेर एक लामाणी आडनावाची बायल मनीस आयली आणि गोंयकारांक जाग आयली। हें कितें चल्लां? गोंय खंयचे दिकेन वचपाक लागला आणि आमी खंय पावतले? गोंयांत गोंयकार उरतलो काय ना? गोंयांतली सरपंच पदां, गोंयाची झडपी पदां, गोंयचे आमदार आतां फुडें जावपी आनी गोंयचें एकूणच मंत्रिमंडळ हें गोंयकारांचेंच उरतलें काय गोंया भायल्यांचें जातलें? हो आतां सध्या चर्चेचो विशय पुराय गोंयभर जाला। सांकवाळ, चिखली हांगा कितलेशेच पंच सदस्य हे गोंया भायले आसा। ह्या दोनी पंचायतीचेर सरपंचय गोंया भायले आयल्या। चिखली पंचायतीचेर कमला प्रसाद यादव हो सरपंच आशिल्लो आणि सांकवाळ पंचायतीचेर गिरीश पिल्ले हे सरपंच आणि प्लस कितलेशेच थंयचे पंच हे बिगर गोमंतकीय आसा। तातूंतलेच एका पंचाची आणि थंयच्या पंचायतीच्या हातून सक्रिय आशिल्ल्याची ही बायल जी आतां सरपंच जाल्या। प्रश्न आजच्या हाजो विशय तो ना। विशय आसा तो चिखलीच्या सरपंच पदाचेर आशिल्लो कमला प्रसाद यादव हाणें वेर्णा हांगा एक क्रिकेट स्टेडियम बांदला। ज्या क्रिकेट स्टेडियमाची कॅपेसिटी म्हणजे बसपाची 5000 लोकांची आसा, म्हणजे 5000 लोक थंय बसपाक शकता। थंय पॅवेलियन आसा, थंय प्रॅक्टीस करपा खातीर फॅसिलिटीज आसा आणि तो पूर्ण स्वरुपी एक ताका स्टेडियम आमी म्हणपाक शकता अशे तरेचो स्टेडियम थंय तांणी बांदला। काल ताचें उद्घाटन जालें। आमच्या T20 टिमीचो भारताच्या कर्णधार म्हणजे कॅप्टन सूर्यकुमार यादव हाच्या हस्तुकी आणि मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत त्या वेळार थंय उपस्थित आशिल्ले। खूप दबाजान आणि खूप गाजो वाजो करून हें सगळें काल सेलिब्रेशन जालें। सूर्यकुमार यादवाक आमी गोंयांत धाडलो म्हणून माविन गुदिनोन मोठे ताचे श्रेय घेतलें, ताचें श्रेय घेवपाचो यत्न केलो आणि कमला प्रसाद यादव हाणें सूर्यकुमार यादव हो आपलोच कोण तरी आसा अशा पद्दतीन ताणें खुबशे आपली फाट थापटावन त्या हातून घेतली। क्रिकेट ग्राउंड, खंयचो स्टेडियम गोंयांक ताची आजच्या घडयेक गरज आसा, पण जेन्ना तो तयार जाता तो शक्यतो गोंयकारांनी आणि तो गोवा गव्हर्मेंटान तो बांदपाक जाय अशी एक सादारण लोकांची मागणी आसता। कारण मागीर थंय ज्यो फॅसिलिटी तयार जातल्यो त्यो गोंयकाराक इजिली घेवपाक त्यो मेळपाक जाय। तर गोंयच्या भुरग्यांक फुडें मागीर तो प्रायवेट स्टेडियम म्हणून तो त्रास जावपाक जायना, ही गोंयकाराची सर्वसामान्य गोंयकाराची अपेक्षा। ह्या सगळ्या हातून जेन्ना क्रिकेट स्टेडियमाची चर्चा जाली, इतलो मोठो स्टेडियम एका प्रायवेट मनशान बांदला आणि आपल्या जागेत अशी ताची सगळे कडेन एक जायरात जाल्या। 2021 सालांत ही जागा ही कमला प्रसाद यादवान विकत घेतली अशें सगळे कडेन सांगता आणि आतां ताणें थंय ग्राउंड बांदला। तो ग्राउंड ती जागा अशें म्हणटा की ती ऑर्चर्ड जागा आसा। ज्या जागेर तो स्टेडियम आयला ती ऑर्चर्ड जागा। सोशल मिडिया वयल्यान कालच्यान तें सुरू जालां आणि आयज सुद्दां मोठ्या प्रमाणांत सोशल मिडियाचेर ताची चर्चा पळोवपाक मेळ्ळ्या, चालू आसा अजुनूय। ऑर्चर्ड जाग्यार येदो मोठो स्टेडियम बांदपाक ताका परमिशन म्हणजे नो डेव्हलपमेंट झोन तो, थंय ताका परमिशन मुळान मेळ्ळें कशें, ताका परमिशन कोणें दिलें आनी अशे तरेची ही चर्चा। आणि थंय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत पावले कशे असो चर्चेचो सूर। थंय सूर्यकुमार यादव आयलो बी हो हाजो भाग ना। सूर्यकुमार यादव हो एन्सरेबल मनीस न्हय, तो उद्घाटना पुरतोच आयिल्लो। पण जर स्टेडियम बांदला आणि जर ताका ते बांदपाचें परमिशन मेळ्ळां जाल्यार तें कशें मेळ्ळां? जर तें इलिगल आसा जाल्यार ताका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे लायटी खातीर परमिशन कशें मेळ्ळें, ताका उदकाचें कनेक्शन थंय कशें मेळ्ळें अशी चर्चा आतां असो प्रश्न कांय जाण उपस्थित करपाक लागले। ही सगळी चर्चा सुरू आसतना परत चर्चा जाल्या की गोंयच्या
म्हणजे गोंयकारांनी बांदिल्ल्या T20 प्रोग्रामात त्याच्या अंडर जी जागा मेळिल्ली थंय सुद्दां घर आपल्या जागेत घर बांदून तें मातशें वाडयलें तें घर डेमोलिश जाता. दया माया दाखयनासतना त्या घराचे सगळे हातोडे घालता. आणि अशे तरेन ज्या जाग्यार झोपडपट्ट्यो उबे रावता, ज्या जाग्यार अशे तरेचे कन्स्ट्रक्शन जर ते इल्लिगल आसा जाल्यार आमचो पूर्ण दावो ना की तें इल्लिगल आसा म्हणून. सोशल मिडियाचेर जी चर्चा चालू आसा त्या अनुशंगान आमी हो संवाद सादपाचो यत्न केला. आमकांय समजून घेवपाक जाय की बाबा नेमकें कितें चल्लां. स्टेडियमाचें नांव ताणें दिलां 1919 स्पोर्ट्स फूल सायज क्रिकेट स्टेडियम आणि थंय पॅवेलियन मागीर सिटींग कॅपेसिटी ऑफ 5,000 हे खुर्च्यो थंय बसपाची वेवस्था आसा आणि एकूण फ्लड लायट आसा म्हणजे रातचोय थंय स्पोर्ट्स जावपाक शकता म्हणजे रातच्यो गेमी जावपाक शकता थंय. अशे तरेन ही सुविधा. जर हें खरें आसा म्हणजे लोकांनी जें एलिगेशन केलां तें जर खरें आसा जाल्यार आतां सरकाराक ताचेर जाप दिवची पडटली. फक्त एखाद्या पार्टीचो सदस्य किंवा एखाद्या पार्टीचो कार्यकर्तो आसा म्हणून ताका मेळ्ळा काय कितें. सरकारान बाकीच्या गजालींचो शहानिशा केला काय कितें, काय तो फक्त कार्यकर्तो आनी पार्टीचो लिडर म्हणून ताका ह्यो फॅसिलिटी मेळटा काय कितें. मागीर अशा वेळार गोंयकारांचें कितें. गोंयकारांनी जो आपलो त्याग केला, गोंयकार आपल्याच राज्यांत आनी आपल्याच गांवांत जेन्ना एखादें घर बांदता, सरकारी जागेत आसूं ते कम्युनल जागेत आसूं, तें उडयत आसतना कोण म्हणजे सरकारी यंत्रणा कसलोच विचार करना, थंय कसलीच दया माया दाखयना. मागीर हांगा इतलो मोठो एक उदार अंतकरण दाखोवपाचें कितें कारण असो सगळो हो प्रश्न आसा आनी तो चर्चेचो सूर आसा. कमला प्रसाद यादव हाची कारकीर्द आमी पळोवपाचो तपासपाचो यत्न केलो. तो 2022 ताणें जी पंचायत आसा चिखली तातूंत ताणें भाजप पॅनलाचें नेतृत्व केलें आनी 4 उमेदवार ताणें निवडून हाडले. माविन गुदिन्होचो कट्टर समर्थक आनी फुडें सरपंची तो जालो. काही इश्यूज आपल्या परीन ताणें घेवपाचो यत्न केलो. तातूंत तो गॅस लीक जाल्लो, तातूंत ताणें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर केसी करून ताका जबाबदार धरिल्लो की त्या गॅस लिकाक ते जबाबदार आसा. म्हणजे ते पायपां बिपा फोडपाचें कितें जें काम जालां तें ताणें केलां अशें. मागीर सेवाभावीक हातूंतय ताणें एका इश्कॉलाक दाबोळीच्या प्रायमरी आनी मिडल स्कुलाक गव्हर्मेंटाच्या ताणें आपली स्वताची वाहन उपलब्ध केलां, जाचेर तो म्हयन्याक 45,000 रुपया ताचेर तो खर्च करता. अशें सगळें आमकां ताजेर डिटेल मेळ्ळा. हो भाग आसा, हो भाग वेगळो. आनी बाकीचे जे प्रश्न लोकांनी उपस्थित केल्या, कारण सोशल हातूंत येतलो जाल्यार अशें कितें तरी करचेंच पडटा. समाज सेवक जर आपूण आसा अशें दाखोवपाक जर कोणी सोदता जाल्यार ताका कितें ना कितें समाजा खातीर आपूण करता हें दाखोवचें पडटा. सगळे कडेन अशीच सुरवात जाता आनी फुडें मागीर ते मोठे लिडर जाता. गोंयांतय ते दिकेन खूब लोकांचे म्हणजे आतां सद्या खुबशे जे भायले आसा जे गोंयांत आयले आनी आतां सेटल जाल्या तांणी खुबश्या जाणांनी एकाच वांगडा ही आतां आपूण फुडें येवपाचें आनी तातूंत लोकल लिडरांक धरून जे ऑलरेडी लिडर त्या भागांत आसा वेगवेगळ्या पार्ट्यांचे आनी खास करून सत्ताधारी पार्ट्यांचे तांकां धरून हे लोक आतां फुडें येवपाक लागल्या. ह्या लोकांक टाळून खंयचोच पॉलिटिकल लिडर फुडें वचपाक शकना. कारण वोट बँक जी खरी आसा ती ह्या लोकां कडेन आसा, त्या लिडरा कडेन नासता. जर माविन गुदिन्होचो तो समर्थक आसा जाल्यार वोट बँक माविना कडेन ना जाल्यार ती कमला प्रसाद यादवा कडेन आसा, तो कंट्रोल करता. सो कमला प्रसाद यादव हो माविनाक म्हणजे बरे तरेन माविनाचेर नियंत्रण दवरपाक शकता. फुडें कमला प्रसाद यादव थंयचो आमदारी जावपाक शकता किंवा बाजूचो जो मतदारसंघ आसा कुठ्ठाळी थंय एखादी एक वेळ माविन थंय शिफ्ट जावन दाबोळीचो मतदारसंघ तो कमला प्रसाद यादवाक दिवपाक शकता. कारण तो आतां सोशली आनी पॉलिटिकली अतिशय पावरफूल जाला अशें सगळें सांगपाक लागल्या. अशे तरेन हें आतां सगळे कडेन चालू आसा. एका गांवांनी एका भागांत लिडर उबे रावपाक लागल्या
आनी ते थेट लोकल लिडरशिपीक चॅलेंजूय करपाक लागल्या, कारण तांकां मेन पॉलिटिकल पार्टीचो सपोर्ट आसा, तांकां डायरेक्ट तांकां एक्सेस आसा आनी एखाद्या लोकल लिडराक बायपास सुद्दां जर ते करून गेले जाल्यार तांकां अभय आसा. अशे तरेची सध्या पॉलिटिकल सिस्टीम नव्या पद्दतीची ही राज्यांत डेव्हलप जाल्या आनी त्या पार्श्वभुमीचेर गोंयकार मात शेणपाक लागल्या सगळेच कडेन, सगळ्याच लेवलाचेर. ते मागीर जॉब आसूं, ते मागीर नोकऱ्यांच्यो हाज्यो रोजगाराच्यो संदी आसूं, ते मागीर एअरपोर्टा वयली टॅक्सी सेवा आसूं, मागीर ते आनी बाकीचें कितें आसूं. एअरपोर्टाचेर सद्या नेटान आंदोलन सुरू आसा, जी तांणी फी वाडयल्या, पार्किंग फी जी 800 वयल्यान 200 रुपया, 80 रुपया वयल्यान 200 रुपया केल्या. ताजे वयल्यान थंयचे आमचे जे गोंयकार लोकल टॅक्सीवाले आसा ते नाराज जाल्या, ते थंय अस्वस्थ जाले आनी ते आंदोलन करतात. तांणी प्रश्न विचारला, हो एअरपोर्ट, ह्या एअरपोर्टाक आमी लागीं 1 कोटी स्क्वेअर मिटर जागा आमी दिल्या, आमची गोरांढोरां चरपाची जागा, आमचे बाप जाद्यांनी थंय आपले रोजी रोटी चलोवन पिढीच्यो पिढी त्या पठाराचेर जगल्यो, आमी सॅक्रिफायस केलां. पण जेन्ना रोजगार आनी नोकरीची संदी आयल्यो तेन्ना मात आमकां सिस्टमॅटीक कडेक काडले, आमकां डावलोवपाचें चालू आसा. आमकां अजुनूय कंपेन्सेशनूय सारकें मेळूना. आश्वासनां खूब दिल्लीं, आमकां ती आश्वासनांकूय हरताळ ह्या लोकांनी पुसला. आनी आतां तर अशे तरेन म्हणजे पार्किंगूय तुमी करूं नाका, पार्किंग जर करतले जाल्यार 200 रुपया भरचे पडटले. आतां 200 रुपया जर फारीक करचे जाले दिसाची फी, तरी बिझनेस कितलो करचो पडलो. परत थंय टॅक्सी वेगवेगळे आनी टॅक्सी थंय चालू आसा. म्हणजे गोंयकारच जर थंय टॅक्सीची सेवा जर दिवपाक आशिल्ले जाल्यार तांकां बिझनेस भरपूर मेळपाचो. पण वेगवेगळे लोक वेगवेगळे कडल्यान टॅक्सी घेवन येता आनी वेगळे कडल्यान टॅक्सी आपोवन ते थंयच्यान भायर सरून वता. सो अशी जेन्ना परिस्थिती आसा तेन्ना गोंयकारांक हो रोजगार आनी बाकी तांचें भवितव्य हें काळखांतच आसतलें. अशे वेळार गोंयकार आनी भायले असो मागीर तो विशय आनी तो वाद चिकळटा. हें कितले तेंप चलपाचें, कितले तेंप फुडें वचपाचें हें कळपाक मार्ग ना. पूण हाचो स्फोट खंय नाल्यार खंय, खंयचे नाल्यार खंयच्या रुपांत जायत आसा आमकां पळोवपाक मेळटा हालींच्या तेंपार. आनी हें जर अशें चालू उरलें जाल्यार फुडें फुडें लोक आपली कसलीच जागा आसूं, जमीन आसूं, कितेंय आसूं हें दिवपाक पळोवचें ना. म्हणून तो विरोध जाता आनी सरकार मागीर दोश दिता जे विरोध करपी लोक आसा तांकां, की तांकां डेव्हलपमेंट नाका म्हणून. लोकांक डेव्हलपमेंट जाय, पूण सरकार आपूण दिल्लें उतर केन्नाच सारकें पाळना आनी तातूंतल्यान जे वाद निर्माण जाता. आतां हो जो पार्किंग फी जी वाडल्या त्या GMRन पयलींच सांगिल्लें की आमी वाडोवचे ना, आमी बाकीच्यांक विश्वासान घेतल्या शिवाय, कमिटीक विश्वासान घेतल्या शिवाय ती फी वाड करचे ना. पण कोणाकूच विचारान घेनासतना तांणी डायरेक्ट फी 80 वयल्यान 200 रुपया केली. आतां हांगा सरकार तांकां कितें विचारता किंवा सरकारान तांकां ह्या विशीं कितें जाप विचारलो तो सरकारान सांगपाक जाय काय ना. आमी तांकां सांगतले तुमी करूं नाका आनी कितें करूं नाका. ही जी भाशा आसा ही भाशा ही स्थानीक लोकांक परवडपाची ना. म्हणून हळूहळू विश्वासी लोकांचो आतां ह्या सगळ्या विशया वयल्यान कमी जावपाक लागला. लोक आक्रमक जाता. मागीर तांकां असो मागीर विजय सरदेसाय आसूं, मनोज परब आसूं, मागीर काँग्रेस आसूं, अशांक मागीर तांकां उलो घालचो पडटा. कारण सत्ताधारी कांय आयकून घेना. ते मागीर भितर थंय मेळ जाता आनी मागीर थंय वेगवेगळे तरेचे इश्यूज तयार जाता. आनी ते जर हें चालू उरलें जाल्यार अशेच इश्यूज तयार जायत रावतले. सरकाराक ते परवडटलें काय कितें सरकारान विचार करपाक जाय. लोक ओगी रावचे ना, लोक ताचेर आवाज उठयत रावतले. ह्या सगळ्या हातून एक विशय जो म्हत्वाचो विशय जो आमी ह्या पयलीं आमी ताचेर एक एपिसोड केल्लो तो पोगो बिलाचो. आतां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन असो जो हें आसा की गोंयकार कोण आनी ताचें डेफिनेशन कितें. खुबशे जाणांचें म्हणणें अशें की गोंय मुक्त जालें तेन्ना ताचो बापूय, त्या मनशाचो बापूय हो गोंयकार आसूंक जाय. आतां ही जर क्रायटेरिया लायली जाल्यार सगळे प्रश्न सहज सुट्टा. रेव्होल्युशनरी गोवन्सान ताच्या फुडें वचून सांगलें की
68 पासून तुम्ही ते क्रायटेरिया लाया. म्हणजे 68च्या उपरांत जो गोंयांत आसा आनी गोंयांत जन्माक आयला तो गोंयकार, ही सुद्धा क्रायटेरिया तशी हे ना. पूण 15 वर्सां गोंयांत रावल्या उपरांत तो गोंयकार जाता. हे जे सध्याचो जो कायदो आसा, सध्याचो जो नियम आसा, तो अजिबात गोंयकाराच्या हिताचो ना. हे कोणीय सांगतलो, हो सगळ्यांकच 15 वर्सां सहज कोणी रावपाक शकता. 15 वर्साच्या राबित्याचो एक जर सर्टिफिकेट फाल्यां घेवपाचें जाल्यार तो खंयच्याय एखाद्या मनशा कडल्यान तो घेवंक शकता. हांगचे जे जे आपूण भाड्याक आशिल्लो अशें सांगून घर मालका कडल्यानय तो सर्टिफिकेट घेवपाक शकता आनी ती खंय प्रोड्यूस करपाक शकता. आतां ही जी पद्दत आसा ही पद्दत रॉंग. ताज्या बर्थ सर्टिफिकेटीचेर येवपाक जाय की तो जन्माक खंय आयला, गोंयांत. 68 उपरांत समजा 68 सालांत सुद्दां जर ताचो जन्म जाला किंवा 61 सालांत जेन्ना गोंय मुक्त जालें तेन्नाच्यान ताका गोंयकार असो कन्सिडर निदान तितलो तरी करपाक जाय अशी तांची मागणी आसा. हें जर बिल पास जालें जाल्यार म्हाका दिसता की हे सगळे प्रश्न आसा आनी हे सगळे वाद आसा ह्या संपुश्टांत येतले. काल कोण तरी आयलो आनी आज गोंयकार म्हणून तो मिरयता आनी मूळ गोंयकार, तो नीज गोंयकार आसा, तो मात देशोधडीक लागता. हें चलचें ना. हें कितलें तेंप चलपाचें? गोंयकार उठ्ठलोच आज ना फाल्यां. फक्त तातूंतल्यान ताण तणाव आनी संघर्श उबो रावचो न्ही, हें पळोवपाची जबाबदारी सरकाराची, लोकांची न्ही. लोक हे आपल्या हक्का खातीर आनी न्याया खातीर उबे रावतलेच. ते मागीर सरकार कोणाचें आसूं आनी बाकीचे कितें म्हणजे जे लोक हें करपी आसा, हे सगळे चलोवपी, ते कोणीय आसूं, लोक उबे रावता. मागीर ताका राजकीय रंग दिवपाचें कारण ना. हे अशेंच हे संघर्श वाडत रावतले जर सरकारान योग्य वेळार पावलां उखल्लीं ना जाल्यार. आमी हांगा थांबता. तुमकां जर व्हिडिओ आवडलो, म्हणजे आमी जे कितें सांगलां जर तुमकां जर पडटा जाल्यार ते तुमी शेअर करा, व्हिडिओ लायक करा आनी तुमी सबस्क्रायब करा आनी तुमचे कमेंटूय कमेंट बॉक्सांत घाला. आमी ताची दखल घेतले. धन्यवाद.